भो मोगाळा बाप्पा, तू जावन आसाय सर पदवेदार देव, दयेन बरलोलो, नितीन बरलोलो, सतान बरलोलो, हांव आसा म्हणलो देव. भो मोगाळा बाप्पा, जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुवें आमकां तुजी वळख दिल्याय, ह्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. जेजून सांगलां, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत, म्हजे मरिपात गेल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. भो मोगाळा बाप्पा, जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुवें आमकां वाट दाखयल्याय, सताची वाट तुवें आमकां दाखयल्याय. जेजूक आमचे खातीर तुवें ह्या संवसाराक तुवें धाडलाय, देखून आमी तुका अर्गां दिता. आमकां तुवें तुजी भुरगीं जावन स्विकार केलाय, ह्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. वो वेळ आमी तुका समर्पिता. भो मोगाळा बाप्पा, तुजें उतर आतां आमी नियाळ करूंक आयकूंक वेता. देखून तुज्या उतरा मुखांतर आमचे लागीं तूं उलय आनी आमची काळजां मोना तूं नितळ कर. आनी जेजूक आमचो देव, जेजूक आमचो स्वामी, जेजूक आमचो सोडवणदार म्हूण आमी स्विकार करूंक त्या पवित्र आत्म्याची मजत आमो समेस्तांक लाभय. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमकां तूं बर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळाच्या पयलें तावन शब्दा रुपार आशिल्ल्या देवाक, शब्दा रुपार आशिल्ल्या जेजूक आयकोन आसलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो, तुमकां पवित्र पुस्तक वाचची संवय आसा गी? केवळ हांगासर मात्र वाचचें गी? घरा गेल्या मागीर तुमी वाचतात गी? या कोणशार दवरतात? पवित्र पुस्तक आमी वाचता आसतना थोड्यो संगती आमी मोतीन दवरी जाय. पवित्र पुस्तक एक साधारण बूक न्ही, पवित्र पुस्तक एक श्रेष्ठ बूक. पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसली सर गणितां सत जावन आसात, संपूर्ण सत. हातून आमी कांयच दुबाव करूंक वचो नजो. आनी सगळो पवित्र पुस्तक पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो बरयला. मनशाचो हात जावं पुरो, पूण पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो बरयला. मात्र न्ही, वो पवित्र पुस्तक आमची जिणी बदलिता आनी आमकां नवें जिवीत दिता. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, तूं कोण, तूं खंय तावन आयलाय आनी तूं खंयसर वेताय म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता. पवित्र पुस्तकांतली सुवार्ता आमकां मरणाच्या केस्तींतले, नासांतले बचाव करता आनी आमकां तशें जाल्यार वायटांतलें निवारण देवा थंय एक करता. पवित्र पुस्तक आमचो संबंध देवा थंय घट करता. पवित्र पुस्तक आमकां देवाचो इश्ट करता. आनी पवित्र पुस्तक आमकां ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता जाल्यार आमी एक साधारण जिणी न्ही, बगार एक असाधारण जिणी, एक श्रेष्ठ जिणी ह्या संवसारांत आमी जियेता. देखूनच पवित्र पुस्तक म्हणटा आसतना हो एक पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरलेलो बूक आज आमी आयकले न्ही. म्हणजे तो शब्द जावन आसा तो जेजू. देखून हे उतर आमी आयकत आसतना एक सामान्य रितीन आमी घेवंक नजो, बगार एक श्रेष्ठ उतर, वर्ते उतर म्हणून आमी घेजय. त्या जाल्यार आमकां जिवीत आसा. देखून आमी सकाळीं तावन आयकून आसा, आमी कित्याक पटवण पडल्या, आमी त्या शब्दाक सोडलां आनी नासवच्या वस्तूंक, नासवच्या संवसाराक आमी धरिल्ल्या वेळार आमी पटवण पडता, आमी सोलवता. देखूनच हांगासर आमी आतां आसा जाल्यार ह्या शब्दा वरवीं हातूंत दुबाव आसा गी? हे उतर आमी आयकल्ल्या वरवीं हांगासर आमी आसा, ना तर आमी खंयसर आसते आशिल्ले, खंयसर नासवन वेते आशिल्ले. कितले कश्ट संवसाराचेर आयले, कितली विघ्नां आयलीं, नाना रितीचे दुस्मान आयले, ह्या सर्वांतले आमकां निवारला ह्या शब्दान. म्हणजे ह्या शब्द जावन आशिल्ल्या जेजून, शब्द जावन आशिल्ल्या देवान निवारला. देखूनच
देवाचे उतार आज आमकां सांगता जेजू देव जावन आसा, जेजू सोडवणदार जावन आसा, जेजू समी जावन आसा, ताचे सांगात आमी जिये जाय. आज आमी आयकलां न्ही वडोल शर्मावंत आमी आयकलां देवान धाडलेल्याक तुमी सतमाणी जाय. कोणें धाडलेल्याक? देवान धाडलेल्याक तुमी सतमाणी. हीच देवाक म्हणटा ती करणी, दुसरी कसलीच करणी ना. आज बरी करणी वय आमकां बरें आदारूंकच आसा. आतां एक बल्ब आसा जाल्यार ताचें काम कितें? उजवाड दिवचें न्ही. तो उजवाड दिना जाल्यार तो कितें म्हणटात पाड जाला जाल्यार ताका म्हणजे तो सारको करूंक आसा. त्याच रितीन आमकां बरें करूंक आसा. पूण देवान धाडलेल्याक जेजूक आमी सतमाणी जाय. त्या जाला आमचें जिवीत सुफळ जाता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता आमी सकाळीं आयकलां किर्तन 138 आनी वळ 2. Psalm 138 verse 2. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटां. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटां. तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासून तुज्या नांवाक हांव अर्गां दितां. तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासून तुज्या नांवाक हांव अर्गां दितां. कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतार सगळा प्रास तुवें वर्तें केलाय. कितें वर्तें केलां? देवाचें नांव आनी देवाचें उतर सक्टा प्रास देवान वर्तें केलां. सक्टा प्रास सर वस्तू प्रास. संवसारांत कितें आसा पळया. आज थोडे जाण म्हणटात न्ही थंयसर व्हडलो एक दोंगर आसा, ह्या व्हडलो एक बिल्डींग आसा, ह्या बुर्ज खलिफा आसा, ह्या आनी कितें आसा. सगळा प्रास ताचें उतर देवान वर्तें केलां, ताचें नांव देवान वर्तें केलां. देखूनच पळया त्या नांवा मुखार आमी सरपडत जाय. त्या नांवा मुखार आमी आमकांच खालते करीत जाय. त्या जाला मात्र आमी जियेता. देखून धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 4 वळ 11 आनी 12. Acts chapter 4 verse 11 and 12. तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण कान उडयलोलो फातर तो, पूण आतां तो करोस जाला मुल्या फातर. आतां खरोच जाला मुल्या फातर. म्हळ्यार एक बिल्डींग उबारूंक, एक मजबूत बांदाप बांदूंक तो एक मुल्या फातर. म्हणजे मनशांनी ताका उडयलो जेजूक, पूण जेजू एक मुल्या फातर. म्हळ्यार आमच्या जिविताक, आत्मीक जिविताक एक मुल्या फातर, एक घट्ट फातर. ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवण मेळोवंक साध्य ना. ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं, जेजू भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवण मेळोवंक साध्य ना. देखून जेजू भायर दुसरो कोणी आमकां सोडोवंक शकना. आख्ख्या संवसारांत, सगळ्या संवसारांत. देखूनच पळया जेजू जावन आसा आमकां सोडयतलो. ताच्या नांवा भायर दुसरी नांवां नात आमकां सोडोवची, आमकां सुटका दिवची. जायतीं नांवां आसा न्ही. संतांची नांवां, भक्तांची नांवां, व्हड व्हड मनशांची नांवां, रायांची नांवां. सलमांव राय, दावीद राय, ते परस सोडोवंक शकतात गे आमकां. खंयचोय राय आमकां सोडोवंक शकना, खंयचोय पदवेदार आमकां सोडोवंक शकना, कोणूच आमकां बचाव करूंक शकना. आमकां सोडयतलें नांव एकच तें नांव, जेजू म्हणलें तें नांव. तें नांव मात्र, तो मात्र आमकां सोडयता. तो जावन आसा आमच्या जिविताक मुल्या फातर, ह्या बुन्यादीचो घट्ट फातर. एक घर, एक बिल्डींग घट्ट आसा म्हण केदाला सांगयेत. ताची बुन्याद घट्ट बांदल्या. ह्या बुन्याद बरें करून कोंडोन उस्तून न्ही बरें करून कॉन्क्रीट घालून ती केल्या जाल्यार ते बिल्डींग विग्गी पडना. भुंयकां म्हणल्यार खंय हालोवन पडोवंक पुरो, पूण जाल्यार ते पडना. म्हळ्यार त्या रितीन ते मजबूत आसता. त्या भुमी सवे, त्या भुमीक धरण घट्ट आसता. त्याच प्रमाणे आमी ह्या जेजू सवे आसल्यार कितली वारें वादळ आयल्यार, कसले कश्ट आयल्यार आमी थीर रावंक जाता. देखूनच हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता जेजू भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवण मेळना. सगळ्या संवसारांत, सगळो संवसार आमी पळयल्यार. देखूनच कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 8 वळ 5 आनी 6. 1 Corinthians chapter 8 verse 5 and 6.
आकाशी जावं भुमी जावं देव म्हणलेले आसात. आकाशी जावं भुमी जावं देव मोडलेले ह्या संवसारांत मनशांनी केल्ले देव जायते आसात. आनी निजायकी तसले देव आनी सोमी जायते आसात. तसले देव आनी तसले स्वामी तसले सोमी जायते आसात. तरी आमकां आसा एकच देव. तरी आमकां तुका आनी म्हाका आसा एकच देव बाप. ताचे तावन सर्व वस्तू आयल्यात. ताचे तावन सर्व वस्तू आयल्यात. आनी ताचेशी आमी वेताव. ताचेशी एक दीस आमी वेताव. आनी आसा आमकां एकलोच सोमी. आमकां आसा एकलोच सोमी जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्त. ताचे मुखांत सर्व वस्तू रचल्यात आनी ताचे मुखांत आमी जियेताव. ताचे मुखांतर सर्व वस्तू रचल्यात आनी ताचे मुखांतर आमी जियेताव. देखून आज आकाशी जावं भुमी जावं देव आसात गिनांत. मेटांनी देव आसात. मनशांनी केल्ले देव हजार आसात मिलिया आसात. नेंगी आज आमी आयकलां म्हणजे जेजून कोणाक वांटे गेला हांगी विंगड करून सर्वांक तो एकवटायता. आज कितले वांटे फांटे जाल्यात पूण आमकां तुका आनी म्हाका आसा एकलोच देव एकलोच सोमी एकलोच बाप. हें जावन आसा सत. देखूनच पळया मनशांनी केल्ले देव जायते आसात. मनीस जायते देव करतात. नेंगी आमच्या भारत देशांत नेंगी एका पात्रा मुखार थंयसर सरपडल्यार थंयसर एक जागो म्हणजे एक जागो जाता अजापाचो जागो म्हणून. विस्मिताचो जागो अजापा जातात म्हणून तसो एक जागो जाता उत्पन्न जाता. देखूनच पळया आमकां आसा एकलोच बाप. आमकां आसा एकलोच सोमी. तो जावन आसा क्रिस्त. ताच्या मुखांतर सर्व वस्तू आयल्यात सर्व रचना आयल्यात. म्हणजे आमी सगळीं ताचे तावन आयल्या. आमी स्पायडरमॅना बरी वयर कोणी पडोंक नात. ह्या रुखा तावन सकला पडोनात. ह्या दोंगरा तावन सकला पडोनात. बगर ताचे तावन आमी आयल्या. ताणें आमकां अस्तित्वाक हाडलां. देखूनच तो देव कितें सांगता तें आमी आयका जाय. तो जेजू आमकां कितें सांगता तें आमी आयका जाय. तें आमी करी जाय. तेदल आमी जियेताव. जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 30:2 वोळ 20:6 20:7 पर्यंत. जेरेमिया 32:26-27. तेदना सर्वेस्पराचे उतर जेरेमियाक पावले. तेदना सर्वेस्पराचे उतर जेरेमियाक पावले. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशा कुळाचो देव. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशा कुळाचो देव. म्हाका कितें असाध्य. म्हाका कितें तरी असाध्य म्हणलें आसांगी. म्हाका जायना तसलें कितें तरी आसांगी. पळया देव विचारता हांव सगळ्या मनशा कुळाचो देव. देखून देव म्हणटाना तो सर पदवेदार. देव म्हणटाना तो सत्यवंत. देव म्हणटा आसतना ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. देखूनच पळया ताका कितेंच असाध्य म्हणलें ना. आमकां थोडें साध्य आसा पूण थोडें साध्य ना. थोडें आमी करता आनी थोडें आमकां करूंक जायना. पूण देवाक तशें न्हय. ताका सगळें करूंक साध्य आसा. सगळी सकत ताच्या लागीं आसा. सगळी जाणवाय ताच्या लागीं आसा. देखूनच ताका कितेंच असाध्य म्हणलें ना. नेंगी आतां भावान साक्ष दिली नेंगी हांगासर जेजू भायर दुसरें नांव कसलेंच ना म्हणून. त्या एका नांवांत मात्र सुटका आसा. देखून पळया हांगासर देवच सांगता म्हाका कितें तरी असाध्य म्हणलें आसांगी. नेंगी देव सर पददार म्हणटा आसतना ओडोली आमी आयकलां शिकवणेंत. म्हणजे तो अस्कत्यांक विंचता. विंचलेल्यांक तो बळवंत करता. अस्कत्यांक विंचता. ना समजोनी आशिल्ल्यांक तो विंचता. विंचून तांकां समजोणी दिता. अस्कत आसल्यांक तो बळवंत करता. आमचो देव म्हळ्यार तशें बळवंतांक विंचो न्हय. तो ताणें शास्त्र्यांक विंचूंक ना. प्रधान याजकांक विंचूंक ना. त्या काळाच्या फरिसेवांक ताणें विंचूंक ना. ताणें विंचलें मासली पाकतेल्या त्या पागींक. नेंगी कश्ट काडटल्या त्या मनशांक ताणें विंचलें. सक्कड पागी न्हय. तातूंत 4 जण मात्र बाकी आसले. नेंगी जायते आसले. म्हळ्यार एका रितीन नेंगी थोडे जण देशभक्त आसले आनी थोडे जण सूंक वसूल करचे आसले आनी थोडे जण नाना रितीचे आसले. तांचे मदें 2 जण आसले नेंगी गडगड्याचे पूत म्हणून. जाकोब आनी जुआंव बो आनेरगेस म्हळ्यार गडगड्याचे पूत म्हणून.
म्हळ्यार एक विचित्र म्हळ्यार अर्थ कितें ते केदालाय म्हळ्यार एकच पोटी उस सांबाळ जातले उजो देंवोन दी नास जावन दी सोडी नाका मार बडय ह्या रितीन एकच पोटी ते उस सांबाळ जातले देखूनच तांकां जेजून ते नांव दवरलें जावं पुरो देखूनच पळया तसल्यांक पुरो ताणें निंगी सांबाळ्ळां तसल्यांक पुरो ताणें एकवटान दवरलां जाल्यार तो देव कितलो शक्तिवंत तो कितलो बळवंत पळया देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता हांव सगळ्या मनशाक कुळाचो देव म्हणून ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना देखून आमी ताच्या हातान पडिल्ल्या वेळार सर संगती ताका साध्य आसात आमी सतमणचो देव आराधन करचो देव ओडोली आमी आयकला जो आसा तोच हांव आसलो तो प्रेझेंट आतां तो आसा ह्या जाग्यार तो आसा आमचे मदें तो आसा हाका म्हणचे देव देखून आमचे सांगाता तो आसा आमचे मदें तो हजार आसा तो उलयला मात्र न्ही तो हजार आसा उतरांत देखूनच पळया तो वर्तो देव म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता ताका आठ आपोवंक जायना इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 60 आनी 6 आनी वळू 1 आयजाया चॅप्टर 66 वर्स 1 सर्वेस्पर अशें म्हणटा सर्वेस्पर अशें म्हणटा आकाश म्हजें शिंवासन आकाश म्हजें शिंवासन पृथ्वी म्हजें पांयासन पृथ्वी म्हजें पांयासन म्हजें पसोत कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत म्हजें पसोत कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत म्हज्या विशेवाचो जागो कसलो जायत म्हज्या विशेवाचो जागो कसलो जायत पळया आकाश म्हजें शिंवासन पृथ्वी म्हजें पांयासन कसलो जागो हांवें रावयेत तसलो खंयसर हांवें रावोंक जाता म्हळ्यार तो हर एका वेळार हर एका जाग्यार तो आसा ताका सगळें कळीत आसा तो वर्तो देव तो महान देव तो आमी विमान पळयता न्ही सकलताना आमी वयर पळयतना आमकां विमान दिसता विमान ल्हान दिसता व्हडलें दिसना तें ल्हान दिसता विमान पूण तें त्या म्हणजे थंयसर विमान खंयसर रावता पळया थंयसर वचून पळयल्यार न्ही केदें व्हडलें आसा तें कितलें व्हड आसा तें विमान वयर सकलतान वयर पळयतना ल्हान दिसता म्हणजे आमचो देव वर्तो जावन आसा आकाश म्हजें शिंवासन पृथ्वी म्हजें पांयासन म्हजे खातीर कसलें घर बांदूंक तुमच्यान जायत देखून तो देव ल्हानशा जाग्यार रावोंक सकना म्हळ्यार तो सगळे कडेन आसा आमी वस्ते रितीन येसत आमी जाणा जाता म्हणजे वर्तो देव खंयसर रावता म्हणून न्ही कोणें वस्ते रितीन केल्या तांकां कळीत आसा तो देव खंयसर रावता तो जाग्यार रावना ह्या वस्तूंत रावना ह्या मंदिरांत रावना बगार तुजे थंय आनी म्हजे थंय रावता परमात्मा का अंश हे न्ही परमात्माचे आमी अंश जावन आसा आमी देखूनच पळया आमचे थंय आमच्या मंदिरांत आमच्या ह्या कूड म्हणल्या तंबांत तो वस्ती करता तो आत्म्या रुपार आसा न्ही देवाचें रूप म्हणटना जायतें आसा देव म्हळ्यार आत्मो देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार कृपा देव म्हळ्यार दयालाय देव म्हळ्यार जायतें आसा बरो सर बरो तो संपूर्ण बरो तो देखूनच तो वर्तो देव देखूनच पळया त्या देवाचेर विश्वास दवरलेलो लजेक पडना त्या देवाक सत म्हणलेलो कोणूच लजेक पडना देवाचे उतार सांगता इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 20 आनी 6 आनी वळू 4 आयजाया चॅप्टर 26 वर्स 4 सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा सर्वेस्पराचेर एक दीस विश्वास दवरा सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा कित्याक सर्वेस्पर एक सासनीक कडप सर्वेस्पर एक तात्कालिक कडप न्ही सर्वेस्पर एक सासनीक कडप म्हणजे सदांकाळ तो खडाप सदांकाळ तो ससनाक तो आसा ससनीक कडप म्हळ्यार तो थीर आसा देखूनच पळया ताचेर विश्वास दवरा तो ससनीक खडाप जाली गी ससनीक तो खडाप देखून ताचेर विश्वास दवरल्यार आमी केन्नाय लजेक पडना ह्या सुलवणा देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता हांगासर ताचेर आमी विश्वास आमी दवरिजे आशिल्ल्याचेर न्ही देव आसा पूण जेजूय आसा गे ना जेजूय आसा
देखून देवाचे उतारस सांगता इसाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 20 आणि 8 आणि 16. Isaiah chapter 28 verse 16. देखून सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, देखून सरस्पर देव अशें म्हणटा, पळया हांव सियोनांत सारको पार्क केल्लो एक फातर दवरतलो, सियोनांत सारको पार्क केल्लो एक फातर दवरतलो, एक मोलादीक कोनशा फातर, एक मोलादीक कोनशा फातर, सुदृढ बुन्यादे फातर, सुदृढ तीर बुन्यादे फातर, जो ताचेर विश्वास दवरता तो दंडळसो ना, जो ताचेर विश्वास दवरता तो केदिंकच दंडळसो ना, तो दंडळसो ना. देखून सुदृढ फातर हांव दवरतलो. फातर म्हळ्यार म्हणजे आत्मीक सत, आत्मीक अर्थ करचे जाल्यार न्ही तो जेजू जावन आसा. सियोनांत हांव एक सुदृढ बुन्यादे फातर दवरतलो. देखून ताचेर विश्वास दवरता तो लजेक पडचो ना. देखून ताचेर कोण विश्वास दवरता, कोण जेजूक सत मानता तो केन्नाय लजेक पडना. ताका लज बगूंक मेळना. तो लजेंतलो मुक्त जाता, पातकांतलो मुक्त जाता, कश्टांतलो मुक्त जाता. देखून ताचेर विश्वास दवरतलो थीर जावन आसा. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता ससनीक खडाप म्हूण आमी आयकलें. देखून कोरिंथीकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 10:3 आणि 4. 1 Corinthians chapter 10 verse 3 and 4. तांणी सक्तांनी एकच आत्मीक खाण सेवलें, तांणी सक्तांनी एकच आत्मीक खाण सेवलें आनी सोमेस्त एकच आत्मीक उदक पियेली. सोमेस्त एकच आत्मीक उदक पियेली. आपणा सांगता पयनार वेतेल्या कडपांतले उदक ती पियेली. आपणा सांगता पयनार वेतेल्या खडपांतले उदक ती पियेली. ते कडप म्हळ्यार क्रिस्त. ते खडप म्हळ्यार क्रिस्त. देखूनच ते खडप जावन आसा क्रिस्त. देखून पळया देवाचे उतार सांगता देखून बुन्यादी फातर म्हळ्यार कोण, तो क्रिस्त जावन आसा. देखून त्या क्रिस्ता थावन हर एकल्याक सोडवून या जिवीत. देखूनच देवाचे उतार सांगता इस्रायल परजेन न्ही त्या खडपा थावन उदक पियेलें. तांकां कडपाक मैजेन मारिल्ल्या वेळार न्ही कडपा थावन उदक आयलें. म्हणजे खडप म्हळ्यार क्रिस्त जावन आसा. देखून ह्या खडपा थावन आमकां जिवीत म्हणजे ह्या क्रिस्ता थावन आमकां जिवीत मेळटा. देखूनच ताचेर सत मानतलो केन्नाय सलवाना. देखून पळया ताचे थंय मात्र आमकां शांती मेळटा. कीर्तन 62 वोळ 5 आणि 6. Psalm 62 verse 5 and 6. देवातय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. कोणातय शांती मेळटा? सेवकातय मेळटा गी, पंगडांत मेळटा गी, न्यू लायफांत शांती मेळटा गी. म्हणल्यार पंगडांत खंयच्याय पंगडांत शांती मेळना, खंयच्याय सेवकातय मेळना. हांगासर देवाचे उतार म्हणटा देवातय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. देवातय मात्र, दुसऱ्या कोणाक अवकाश ना थंयसर. देखून देवातय मात्र शांती मेळटा. तो एकलोच म्हजो बरवसो. तो एकलोच म्हजो बरवसो. देखून ताचे भायर दुसरो कसलोच बरवसो म्हाका ना. देखून आज आमचो बरवसो जायचे देव. ताचे थंय मात्र आमकां शांती मेळटा. ताचे थंय मात्र आमकां बरवसो आसा. देखूनच पळया ताचे थावन आमकां शांती समाधान. देखून हांगासर असले आमकां शांती ना जाल्यार, समाधान ना जाल्यार, संतोष ना जाल्यार, कितले उतार आयकल्यार संतोष ना. कारण कितें? आमी तें मानून घेवंक आसा, समजून घेवंक आसा, स्विकार करूंक आसा. तेदल आमकां शांती मेळटा, तेदल आमकां बरवसो आसा, तेदल आमकां संतोष खंडीत आसा. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता ताचे थंय मात्र, केवळ देवा थंय मात्र. मुखार तोच म्हजे कडप, तोच म्हजे खडप, म्हजे तारण, म्हजे थारण, म्हजे कोटे, म्हजे कोटे. देखून हांव केदीच हालसो ना. देखूनच हांव केदिंकच हालसो ना. देखून हांव केदिंकच भियोवचो ना. देखून हांव केदिंकच कामचो ना. देखून हांव केदिंकच गाबारची गरज ना. देखून तो म्हजे कोटे, तो म्हजे तारण, तो म्हजो आसरो म्हणटा आसतना आमकां तोच संपूर्ण जावन आसा. देखूनच हांगासर देवाचे उतार सांगता ताचे थंय म्हाका आसरो मेळटा. देखून तो कोटे, कोटे म्हळ्यार कितें न्ही, कोणेच आमकां बदा करूंक जायना, कोणेच आमकां वायट करूंक जायना. आमच्या भोंवतणी तो आसा.
नेंगे सांगता नेंगे उतार तुझ्या भोंवतणी हांव उज्यासो पागोर जावन आसतलो तुझ्या ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा म्हळ्यार तूं त्या महिमेंत आसतलो तुझ्या भोंवतणी सरस्पराचें कोटें आसतलें देखून देव आमचे कोटें देवा थंय मात्र आमकां शांती मेळटा नेंगी देवाचे उतार सांगता नेंगी सगळी जाणवाय देवा तावन येता सगळो आसरो देवा तावन येता सगळी शांती देवा तावन येता ती ह्या संवसाराक कशें पावल्या नेंगे ती शांती ते समाधान ते आसरो ते कोटे संवसाराक कशें पावलां या पावता या कशें आमकां लाभता जुआंवचो वांजेल अवस्वर 14 वोळू 20 आनी 7 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता संवसार असलें समाधान दिवंक शकना संवसार असलें समाधान कितें दिवंक शकना तुमी कंत काडची सोडा तुमी कंत करची सोडा तुमी भियेवचेय नाका तुमी भियेवचेय नाका पळया जेजू म्हणटा तुमी कंत काडची सोडा तुमी भियेवचेय नाका म्हजें तें समाधान आसा समाधान कोणा तें आसा जेजू तें शांती आसा जेजू तें समाधान आसा देखून तुमी भियेवचे नाका कंत काडचे नाका कंत आसली सोडा भिरांत आसल्यार सोडा म्हणजे जेजू थंय आमकां शांती मेळटा जेजू थंय आमकां समाधान मेळटा केवळ जेजू थंय संवसार आमकां दिवंक शकना जेजूच म्हणटा कोणेय सांगलें उतार न्ही जेजून सांगलें उतार संवसार तुमकां समाधान दिवंक शकना तुमकां तृप्त करूंक शकना तुमकां ददोशी करूंक शकना हांव एकलो मात्र तुमकां ददोशी करूंक शकता जेजू एकलो मात्र देखूनच पळया ताचे लागीं आयलेल्या हर एकल्याक शांती धर्मार्थ शांती शांती जोडूंक पयशे दिवची गरज ना दंडिरवे दिवची गरज ना भांगार दिवची गरज ना ताचे तावण जोडूंक आमचे खाळीज उक्ते केल्यार पुरो आमचे मोन नेंगी उदारपणान ताका आयकूंक आमी दिल्यार पुरो ताच्या उतरा वरवीं आमकां समाधान मेळटा ताच्या उतरा वरवीं आमकां शांती मेळटा नेंगी एक फिल्माचें पद आयकता आसतना आमच्या जिवाक उल्हास जाता नेंगी जेजू ते आसलेल्यांक जायना पूण जेजू तें कोण नांत पळया तांकां पुरा फिल्माचें पद आयकता आसतना नेंगी खुशी जाता पूण देवाच्या भुरग्यांक जेजूक वळखल्ल्यांक देवाचे उतार आयकता आसतना संतोश जाता म्हाका पयलें म्हणजे देवाचें उतार आयकोवचें पयलें फिल्माचें पद आयकता आसतना इल्लो जिवांत इल्लो उल्हास जातलो पूण देवाचें उतार आयकोन देवाक वळखल्या उपरांत नेंगी त्या देवा थंय कितली समाधान कितली शांती आसा म्हणजे आमी एक सोदून आसता समाधान खंय मेळटा शांती खंय मेळटा संतोष खंय मेळटा म्हणून हर एक मनीस सोदता जिणेंत पूण ताका खंयसरी मेळना जेजू थंय मेळटा कशें पळय आमी पवित्र आत्म्याचे कंतार आयकत आसतना पवित्र आत्मा देवण येता गी ना पवित्र आत्मा आमकां मजत दिता गी ना पवित्र आत्मा मजत दिता तेंच फिल्माचें पद आयकत आसतना न्ही तो सैतान येता तो येवन नाडटा आनी संवसाराक व्हरता आमची मनां काळजां देखून सांगासर देवा थंय मात्र शांती जेजू थंय मात्र शांती देखून ताचे उतार आयकून कितली शांती कितली समाधान आमी जोडलां हांवें जोडलां तुमी जोडलां आयकलें आनी जोडलां देखूनच पळया हांगासर नेंगी फिल्माचे पद आयकूंक अवकाश आसा गी म्हणजे सगळो दीस देवाचे उतार नेंगी कितलो संतोशाचे उतार म्हणजे हांगासर देवाचे उतार सांगता देवा थंय मात्र जेजू थंय मात्र शांती मेळटा ताचे लागीं मात्र समाधान आसा ताचे लागीं मात्र आसा देखून ताचे उतार आयकत आसतना आमकां हे धर्मार्थ लाभता देखूनच ह्या सुवार्ते विशयान हांव लजाना म्हणटा सांत पावलू रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळू 16 रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 16 हे सुवार्ते विशयान हांव लजना ह्या सुवार्ते विशयांत ह्या देवाच्या उतरा विशयांत हांव लजाना कित्याक सत मानलेल्या प्रति एकल्याक सत मांडलेल्या प्रति एकल्याक सत मानिनातल्या कांयच ना सत मांडलेल्या स्वीकार केल्ल्या प्रति एकल्याक पयले जुदेवा पयले हांव जल्मात हांव क्रिस्तांव या हांव जुदेव म्हाका सगळें कळीत आसा म्हणलेल्यांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकत तशेंच हेरांकी तारण दितली मरणांत हांव जिविताक उतरोवची देवाची सकत ती तारण दिवची देवाची सकत ती सोडवण दिवची देवाची सकत ती
देखूनच ह्या सुवार्ते विशयान आमी लोसोंक नजो, लज बगूंक नजो. आमकां जाल्लें बरेंपण नेंगी आमकां जेजून केल्लें बरेंपण कितेंय आसा जाल्यार ते धैर्यान आमी सांगासय. आमी कोणायकी भिवची गरज ना. देखूनच हांगासर सांगता ह्या सुवार्ते विशयान हांव लजाना. देखून ही सुवार्त आमकां थारावन दिता. ही देवाची सकत जावन आसा. देखूनच पळया देवाची सकत, जेजू देवाची सकत, क्रिस्त देवाची सकत. देखूनच पळया जेजू म्हणजे देव जावन आसा म्हणून देवाचे उतार सांगता. जुवांसो वांजेल अवस्वर 1 आणि वळू 1. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो. शब्द देवा सोवे आसलो. शब्द देवा सोवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. शब्दच देव जावन आसलो. तो शब्द वेळा काळा पयले आसलो. शब्द देवा सोवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. म्हणजे जेजू वेळा काळाच्या पयल्यान हांव आसलेलो जावन आसा. ताका रसुल्लो न्ही, तो आसलो देव. जो आसा तोच हांव म्हणलेल्या देवाचे संपूर्ण सारखें जेजू थंय. देखूनच पळया तो शब्द कितें जाला, आमचे मोदें मनीस जाला. आमचे मोदें तो सर्गारच रावंक ना. हांव सर्गारच रावता म्हण रावलो जाल्यार आमकां सोडवण मेळची ना आसली. आमकां सुटका मेळची ना आसली. देखूनच देवाचे उतार सांगता जुवांसो वांजेल अवस्वर 1 आणि वळू 14. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14. आणि शब्द मनीस जालो. शब्द कितें जालो, मनीस जालो. शब्द स्वरूप जावना, शब्द कितेंय जिवी जावना, शब्द मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो. आमचे मोदें तो जियेलो. आणि कुरपेन आणि सतान बदलेली ताची महिमा आमी देखली. कुरपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. देखून देवाची महिमा आमी देखली. देवाचो आसरो कितें, देवाची कृपा कितें, देवाचे सारकें कितें तें आमच्या दोळ्यांनी आमी देखलें. देखूनच पळया तो शब्द कितें जालो, मनीस जालो, आमचे मदें जियेलो. देखूनच देव जाल्यार नेंगी जेजू ह्या संवसारांत मनशा रुपार आयलो. तो डिसेंबराच्या 25 तारखेर जल्मालो न्ही. वेळा काळाच्या पयल्यान तो आसलो देव. तो मनीस जालो, नेंगी मनशा रुपार तो आयलो तितलेंच. देखूनच कोण जल्माता आनी मरता पळया तो देव केन्नाय जायना. तो देव न्ही, ते पळय मनशांनी केल्ले देव. देखूनच तो मनशा मदें मनीस जालो आनी देवाची वळख ताणें आमकां दिली. कृपा कितें म्हण ताणें आमकां शिकयलें आनी सत कितें म्हण ताणें आमकां शिकयलें. कृपे वयर कृपा नेंगी संपूर्ण सत. आज कोणी सत सोदून आसा जाल्यार खंयच्याय गुगलांत ना. आज कोणी सत सोदून आसा जाल्यार खंयच्याय एका मनशा लागीं ना. ते सत संपूर्ण आसा केवळ जेजू लागीं मात्र, आनी कोणाय लागीं ना तें. देखूनच पळया तो शब्द मनीस जाला. ह्या जेजूक सगळ्यांनी सोडला आनी जेजूक सोडून संवसारा फाटल्यान, जेजूक सोडून आनी खंयच्या वस्तू फाटल्यान मनीस आसा. देखून सत आनीकी ताका कळीत जायना. ह्या जेजू तें सत आसा. जेजू तें संपूर्ण सत आसा. जेजू तें संपूर्ण कृपा आसा. देखूनच पळया त्या जेजूक आयकत आसतना आमकां सत कळीत जाता. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता. देखून जेजूक नेंगी तो देव म्हणूंक जायतीं देवाची उतरां आसात पवित्र पुस्तकांत. आज आमी आयकलां सगळो पवित्र पुस्तक कोणा विशयां साक्ष दिता, जेजू विशयांत. हाका आमी मुखार दवरी जाय. गरज नासलेली आमी मुखार दवरची गरज ना. देखूनच पळया ह्या जेजू तें जिवीत आसा म्हणून देवाचे उतार हर एक उतार आमकां आयकूंक मेळटा. म्हणजे जायते बरोवन आसा जेजू विशयांत. देखून पळया सैतान सयत जेजूक तिसरी ताळणी आयलेल्या वेळार, म्हणजे आत्म्याची ताळणी, आत्मो नाश करूंक ती ताळणी आयलेल्या वेळार जेजू ताका कितें जाप दिता. मत्तेवाचो वांजेल अवस्वर 4 वळ 8 आणि 9. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 8 and 9. उपरांत देवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार वन गेलो. देवसार जेजूक कोण देवसार सार कोणी न्हिदल्या जाल्यार न्ही देवसार येता. देखूनच पळय हांगासर देवसार आयलो, जेजूक नाडूंक आयलो तर कोण आसा. देखून कितें जालें मुखार. आनी संवसाराची सर्व राज्यां
तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, संसाराची सोर राज्य तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार म्हज्या पांयांक पडून म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. हांव हे सगळे कितें वैभव तुका दिसता पळय सगळो वैभव हांव तुका दितलो. तेदवा जेजून म्हळें, सल हांगासो सैताना, सळ हांगासो सैताना, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक तुज्या रचणाराक तुका अस्तित्व हाडलेल्याक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. पळया जेजू सैतानाक म्हणटा ताका एकल्याक मात्र आराधन कर. पळया तो सैतान एक रचना न्ही, तो एक रचना म्हणजे लुसिफर म्हणले अंजाक देवान रचल्लें, पूण तो सैतान जालो, ताच्या वायटा वरवीं तो सैतान जालो. देखून तो म्हणटा म्हज्या पांयांक पडू, त्या लागून तुका संवसार दिता, सगळो संवसार तुका दिता. म्हणटा आसतना जेजू म्हणटा सरस्पराक आराधन कर, ताका एकल्याक मात्र नमस्कार कर, ताका एकल्याक मात्र सरपड, ताच्या एकल्या मुखार मात्र तुजें आराधन जाय. म्हणून जेजू सैतानाक सांगता तशें म्हणजे ताका एकल्याक मात्र आराधन कर म्हणून सांगता. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता म्हणजे जेजू अरण्यांत न्ही उपास खंयसर तो करनासलो. जेजू अरण्यांत म्हणजे एका शहरांत न्ही, म्हणजे अरण्यांत एका निर्जन जाग्यार तो उपास करनासलो. पवित्र आत्मा ताका अरण्याक व्हरून गेल्लो. मार्कस वांजेल अवस्वर 1:12 आणि 13. मार्क चॅप्टर 1:12-13. उपरांत प्रेरकत्मो जेजूक अरण्याक व्हरून गेलो. पळया पवित्र आत्मो जेजूक अरण्याक व्हरून गेलो. आनी 40 दीस ताणें अरण्यांत करसिले. 40 दीस ताणें अरण्यांत करसिले. त्या वेळार सैतान ताका नाडून आसलो. त्या वेळार सैतान ताका नाडून आसलो. तो रान मनजाती मध्ये आसलो. तो रान मनजाती मध्ये आसलो. पूण देवदूत ताची सेवा करतले. देवदूत ताची सेवा करतले. पळया जेजू रानांत आसा, एका सायडीन भूक लागता आनी एका सायडीन रान मनजाती आसात. वाघ आसा, सिंह आसा, चिरते आसा, हस्त आसा, रानरडो आसा, पुराय आसा न्ही. जायत्यो मनजाती आसात. जावं पुरो त्या काळार डायनोसर आसले जावं की पुरो सकट आसा नाही. ते नोयाच्या काळार आसले, मागीर ते देवान नाश केले. म्हणजे विकाल ह्या क्रूर मनजाती आसात. देखूनच पळया थंयसर तो आसा, एकलोच तो आसा. पवित्र आत्मा ताचे थंय आसा. भायर कितलेंय वायट आसा जाल्यार जेजू सांगता कोण आसा? पवित्र आत्मा आसा. देखूनच पळया तो सैतानाक म्हणटा देवाक मात्र आराधन कर, देवाक मात्र आराधन. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता एकलो कुरडो जल्मात तो कुरडो आसलो. ताका जेजू कितें करता? दिश्ट दिता. ताणें केन्नाय पळोवंक नासलें, दोळ्यांनी पळोवंक नासलें. दोळे ताचे संपूर्णतेन बंद आशिल्ले. जुआंव वांजेल अवस्वर 9:30 आनी 5 तावन 30 आनी 8 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 9:35-38. ताका भायर गेल्ली खबर जेजूच्या कानान पडली. ताका भायर गेल्ली खबर जेजूच्या कानान पडली. तो ताका मेळ्ळो तेदना, तो ताका मेळ्ळो तेदना जेजून ताका विचारले, जेजून ताका विचारलें देवाच्या पुताक तूं सत मानताय? देवाच्या पुताक तूं सत मानताय गी म्हणून जेजू ताका विचारता. ताणें जाप दिली, सैबा तो कोण म्हूण म्हाका सांग. सैबा तो कोण म्हणून म्हाका सांग. हांव सत मानता. हांव सत मानता. जेजून ताका म्हळें, तुवें ताका पळयलाय, तुजे लागीं उलयता तस्सो तो. तुवें ताका पळयलाय, तुजे लागीं उलयता तस्सो तो. ताणें म्हळें, हांव सत मानता सोम्या. आनी सर पडोवन जेजूक ताणें नमस्कार केलो. त्या कुरड्यान कोणाक नमस्कार केलो? जेजूक नमस्कार केलो. सर पडलो, जेजू मुखार सर पडलो आनी जेजून ताका नमस्कार करिनाका म्हणून सांगलें गी ना. जेजूक तो नमस्कार करता. मनशा रुपार आशिल्ल्या देवाक, मनशा रुपार आसल्या जेजूक तो जल्मात कुरडो आसलो, बरो जाल्लो, जेजूक नमस्कार करता. जेजू ताका नमस्कार करिनाका म्हणून आडयना. कित्या खातीर म्हळ्यार तो देव जावन आसा.
संपूर्ण देव तो मनशा रुपार तो आसलो जाल्यार तो देव जावन आसलो देखून तो आडयना. देखूनच पळया देवदूत आडयतात. देवदूतांक आमी नमस्कार करता जाल्यार देवदूत आडयतात. उगडपणाचो बूक अवस्वर 19 आनी वोळ 10. रेव्हलेशन चॅप्टर 19 वर्स 10. तितल्यार ताका आराधन करूंक म्हूण हांव दिब्यांनी पडलो. पूण ताणें म्हाका म्हणलें, ना तशें करिनाका. हांव तुजे बरीच आनी तुज्या भावां बरी जेजूक साक्ष दितलो एक सेवक. एक सेवक मात्र तशें करिनाका. म्हाका नमस्कार करिनाका. कित्याक हांव एक साक्ष दितलो सेवक मात्र. एक सेवा करतलो जेजूक साक्ष दितलो मात्र. देखूनच पळया देवदूत सयत नेंगी ती महिमा आपणायनांत ते आत्म्या रुपार आसात जाल्यार ते म्हणटात आमकां नमस्कार करिनाकांत, आमच्या मुखार सरपड नाकांत. देखूनच पळया आज आमी कोणा कोणा मुखार सरपडचे न्हय. खंयच्या मनशा मुखार नमस्कार करची गरज ना. नमस्कार करूंक नजो. कित्या खातीर म्हळ्यार देवदूतान सयत सांगलां म्हणजे म्हाका नमस्कार करिनाका. हांव एक सेवक मात्र, एक सेवा दितलो मात्र. देखून पळया आमकां हर एकल्याक न्ही एक न्ही तरी एका रितीन सेवा करूंक आसा. जेजूची सेवा करूंक आसा. जेजू खातीर कितें तरी करूंक आसा. देखूनच ती महिमा ती आपणायनात. कर्नेलाच्या घरा थंयसर पेद्रू गेल्ल्या वेळार थंयसर कर्नेल म्हणजे पेद्रू मुखार सरपडता. धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 10 वोळ 20 आनी 5 तावन 20 आनी 6 पर्यंत. एक्ट्स चॅप्टर 10 वर्स 25-26. पेद्रू घराच्या उमराशी पावतच कर्नेल ताका मुखार येवन भेटलो आनी सरपडोन पांयां पडलो. सरपडोन पांयांक पडलो. पूण पेद्रून ताका उठयलो. पेद्रून ताका उठयलो. ताणें म्हणलें, उठ, हांव एक मनीस. हांव एक मनीस. म्हाका नमस्कार करिनाका. हांव एक मनीस म्हूण ताणें उठयलें. पळया पेद्रू ती महिमा आपणायना तो उठयता. म्हाका नमस्कार करिनाका. देखूनच पळया पेद्रून म्हळें म्हाका नमस्कार करिनाका. देवदूतान सांगलें म्हाका नमस्कार करिनाका. पूण जेजू मुखार तो कुरडो सरपडतना जेजून ताका म्हणजे आडवंक ना. कित्या खातीर म्हळ्यार तो देव जावन आसलो. जेजू मुखार सरपडल्यार नेंगी ती महिमा निजायकी देवाक मात्र. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता. देखूनच जेजून सांगलें थंयसर जुआंव एवांजेल अवस्वर 9 वोळ 30 आनी 9. जॉन चॅप्टर 9 वर्स 39. तितल्यार जेजून म्हळें, नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसाराक आयलां. नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसाराक आयलां. कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक. कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक. आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुरडे जावच्याक हांव आयलां. दिश्ट आसलेल्यांनी कुरडे जावच्याक हांव आयलां. पळया जेजू म्हणटा म्हणजे कुडीची दिश्ट न्हय बगर आत्मीक दिश्ट दिवच्या खातीर हांव आयलां. देखूनच पळया कुडीची दिश्ट आसलेले तुमी फारिजेव शास्त्री म्हाका वळखनांत. हांव देव म्हणून स्विकार करिनांत. आज आमी वचपांत आयकलां आनी तुमी देव म्हणलेलें उतार खरें जावन आसा म्हणून जेजून सांगलें. देखूनच पळय हांगासर शास्त्री आनी फारिजेव फातोर मारूंक रेडी जाल्यात. हाका पात्रांवचें ही देव निंदा. कोणी हांव देव म्हणून सांगता जाल्यार मनीस न्ही तो देव जावंक साध्य ना म्हणून ते वाद करतले मात्र न्ही जेजूक लगाड काडूंक पळयतले. देखूनच पळया नितीचे फैसल दिवंक जेजू संवसाराक आयिल्लो. देखून तोमासाक दुबाव आसलो. कोणी जाय की म्हणजे एक गुरू म्हणून तो चिंतून आसलो. एक श्रेष्ठ व्यक्ती म्हणून तो चिंतून आसलो. पूण जेजू ताच्या मुखार येता आसतना जिवंत जेजू ताच्या मुखार येता आसतना त्या जेजूक पळयता आसतना म्हज्या सम्या म्हज्या देवा ताचे आत्मीक दोळे उक्ते जाले. ताणें जेजूक वळखून घेतलें. हो निजायकी खरो देव जावन आसा म्हणून ताणें वळखून घेतलें. जुआंव एवांजेल अवस्वर 20 वोळ 20 आनी 7 तावन 20 आनी 9 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 20 वर्स 27-29. उपरांत
तोमासाक ताणें सांगलें, उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुझे बोट हांगा हाड, तुझे बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, म्हजे हात पळय, तुझे हात मुखार हाड, म्हज्या कडवळांत घाल, तुजो हात मुखार हाड म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, बेविश्वासी जायनाका, बगार सतमान, बगार सतमान. तवळ तोमासान म्हळें, त्या दाला तोमासान म्हळें, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. त्या दाला तोमासाचे दोळे उक्ते जाले, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. त्या दाला ताका कळीत जालें, ओ सोमी, ओ देव जावन आसा, ओ निजायकी देव जावन आसा म्हणून ताणें वळखून घेतलें. देखून मुखार जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय न्ही, पळय नासता सत मानतात ते कितले बागी. देखून तोमासान पळयलें, नेगी जेजूच्या हातांचे घाई पळयले, जेजूच्या कडवळांतले घाई ताणें पळयले, आनी पळोवन वय नेंगी म्हणून ताणें सत मांडलें. पूण आमी ताचे उतार आयकतले, आमी जेजूक, ह्या संवसारांत मनीस जाल्ल्या जेजूक मनशा रुपार आमी पळोवंक ना, पूण ताचे उतार आयकून निजायकी तो जिवंत जाला, निजायकी तो देव जावन आसा म्हणून आमी सत मांडटा आसतना आमी भागी जाता. देखूनच आमी पळय नासतना सत मांडटा ताचे उतार आयकून. देखूनच ताच्या उतरांत असली सकत जाणा जावन तो मनशा रुपार निजायकी आसलो जाल्यार देव जावन आसलो म्हणलें जाणा जावन ताका आमी वळखत आसतना निजायकी देवाक महिमा जातात. नेंगी सकाळी आमी आयकलां, हालेलुया, या प्रेज द लॉर्ड, अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू म्हळ्यार मात्र न्ही, वंटांची स्तुती न्ही, बगार आमच्या काळजांत नेंगी ताका महिमा दिता आसतना, काळजांत आमी वळखत आसतना आमी पटवण पडना, आमी फटी बाटल्यान वसना. देखूनच पळया, ताका वळखोवचें चड गरजेचें. ताका वळखल्यार नेंगी कोणेय आमकां आडवटे व्हरूंक जायना. देखून ताका वळखोवचें जावन आसा, वर्तें गरजेचें. देखूनच पळया, आज आमी आयकल्लें उतार जुआंव सवांजेल अवस्वर 10 ओळ 30 आनी 1 तावन 30 आनी 3 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 31 to 33. तवळ जुदेवानी ताका फातरावंक पूण पोत्यान फातर वेसले. जुदेव रेडी आसात फातर मारूंक नेंगी. देखून पळय हांगासर फारिजेव रेडी आसात फातर काण घेवन नेंगी. म्हणजे पळया कशें ताका शिरकावन घालूंक, म्हळ्यार वो देव निंदा करता, वो देव म्हणून सांगता, वो कशें देव म्हणून सांगता, वो देव जावंक साध्य दिसना. हाका आमी पळयलां, जुजे सांगाता, मरिया सांगाता आसलो, ती ताची आवय बापय, ताचे भाव भयणी आमचे मदें आसात. वो कशें देव जावचें, देव जावंक साध्य दिसना म्हणून ते फातर काण घेवन रेडी आसात मारूंक. पळया, ते मनशा रुपार मात्र पळयतात जेजूक. म्हणजे ताचे सैंब पळयनात, या ताचे बरेपण पळयनात, या ताची सकत पळयनात, या ताणें करची खामां वळखून घेनात. देखून ते फातर विंचतात मारूंक. देखून मुखार देखून जेजू म्हणालो, बापाचे पदवेन जायतीं वर्ती कामां हांवें तुमचे मुखार करून दाखयल्या. बापाचे पदवेन, बापाच्या सक्तेन जायतीं वर्ती कामां हांवें तुमच्या मुखार करून दाखयल्यांत. हांचे भितरल्या खंयच्या कामां पासून तुमी म्हाका फातरावंक सोदतात. देखून जायतीं बरीं कामां केल्यांत. जेजून कोणाकी वायट केलां गी, कोणाकी अन्याय करून जेजू धांवला गी. सगळीं ताणें बरीं कामां केलीं, सगळीं जीणभर ताणें बरीं कामां केलीं. देखून खंयच्या बऱ्या कामा खातीर बऱ्यांतलें बरें काम म्हळ्यार ताणें नेंगी देवाची वळख दिली, देवाचें राज म्हळ्यार कितें म्हूण सांगलें. देखूनच ताका तांणी फातरावंक फातर विंचले. मुखार सुदैवानी ताका जाप दिली, बऱ्या कामा खातीर आमी तुका फातरायना. बऱ्या कामा खातीर आमी तुका फातरायना, तें बरें केलें देखून आमी तुका मारिना. पूण तूं करताय ते देव निंदे पासून. तूं करताय देव निंदा करताय, देखून आमी तुका फातरायता. पळया, देव निंदा. देखून आज आमी आयकलां, धर्मशास्त्र मैजे मरिपात आयिल्लें, कृपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मरिपात आयिल्लें. देखूनच पळया, ते धर्मशास्त्र धरून आसात आनी धर्मशास्त्र घट्ट धरलां. धर्मशास्त्र जावन आसल्या जेजूक तांणी सोडलां. देखूनच धर्मशास्त्रांत कितें बरयलां, लेवीशास्त्राचो बूक अवस्वर 20 आनी 4 आनी ओळ 16. लेविटिकस चॅप्टर 24 वर्स 16. धर्मशास्त्र तांणी धरलां. जो कोण सर्वेस्पराची नावाची निंदा करता, जो कोण सरस्पराच्या नावाची निंदा करता, ताका मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. ताका मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. सगळे सभेन
ताका फातरावन जिवशी मारूंक जाय. सगळ्या सभेन म्हणजे सभेंत असल्या सगळ्यांनी फातरावन ताका जिवेशी मारूंक जाय. जावं तो इस्रायलीत जावं तो परको सर्वेच प्रजा नांवाची तो निंदा करीत जाल्यार ताणें मरोंक जाय. कोण सरस्पराच्या नावाची निंदा करता ताणें मरोंक जाय. पळया जुदेव आनी येवतार खाण घेवन जेजू देवाचो जागो घेता आनी हांव देव म्हणून सांगता आनी देव निंदा केली म्हणून ते फातोर घेवन जेजूक मारूंक तयार आसात. देखूनच पळया देवाचें नांव निंदा. देखून देवाचें नांव कोणी घेता जाल्यार हांव देव म्हणून कोणी सांगता जाल्यार तो देव निंदा करता म्हणून ते म्हणटात. पूण जेजूची सकत जेजूची खामां ते पळयनात. जेजू कितलो वर्त म्हणले ते तांणी पळोवंक ना. देखूनच पळया जुआंवचो एवांजेल अवस्वर 5 आनी वळू 18. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 18. ह्या पासोत ताका जिवेशी मारी जाय म्हणलें जुदेवांचे हट आनी बोळ जालें. ह्या पासोत ताका जिवशीच मारी जाय म्हणलें जुदेवांचे हट्ट तांचे राग क्रोध आनी बोळ जालो. कारण तो साब्बाताचो कायदो मोडटालो मात्र न्हय देव आपणाचो बाप म्हणून सांगीत आपणाक देवाक कसो समासम करतलो. पळया हांव देव म्हणून सांगीत आनी देवाक कसो समासम करतलो. देखून ताका लगड काडी जे म्हणलें तांचे हट्ट आनी बोळ जाले. म्हळ्यार आनी ते हट्टान आशिल्ले. वो देव निंदा करता. वो कसो देव म्हणून सांगता आनी कशें सांगचें. हांवच उंडो म्हणून हांवच सर्गींत आयलो उंडो म्हणून आनी कशें सांगचें. देखून ताचे उतार आयकून ते क्रोधान भरले हट्टान भरले. तांचे भितर एक हट्ट आयलें. देखूनच पळया हे सत जावन आसा खरें. देखूनच ते सत वळखून घेवंक तांकां सैतान सोडिना न्ही. जुदेवांची म्हणजे फारिजेवांची शास्त्रांची मोणां ताणें कुरडी केल्यांत. म्हळ्यार तांच्या मोतीन ताणें घालां. तुमी ताका वळखोंक नजो. देखूनच पळया ते पात्रांक हर एका मेटांनी तयार आशिल्ले राखून आशिल्ले. देखून आनी एक गडीत आसा मत्तेवाचो एवांजेल अवस्वर 20 आनी 6 वळू 60 आनी 3 तावन 60 आनी 5 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 63 to 65. पूण जेजू ओगोस रावलो तवळ श्रेष्ठ याजकान ताचे लागीं म्हळें जिवंत देवाचे नांवी साफूत घाल हांव तुका विचारता सांग आमकां तूं क्रिस्त देवाचो पूत वैगी म्हणून. सांग आमकां तूं देवाचो पूत वैगी म्हणून. जेजून ताका जाप दिली ते तूंच सांगताय. जेजून ताका जाप दिली ते तूंच सांगताय. ह्या शिवाय हांव तुमकां सांगता ह्या फुडा मनशा पुताक सर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसोन आसलेलो आनी अंतराळाच्या कुपा वयल्यान आयलोलो तुमी पळयतल्यात. म्हणजे अंतराळाच्या कुपा वयल्यान आयलोलो तुमी पळयतल्यात. म्हणजे वैभवान आयलोलो पळयतल्यात. तितल्यार श्रेष्ठ याजक आपल्या आंग वस्तूर पिंजून म्हणालो. तितल्यार श्रेष्ठ याजक आपल्या आंग वस्त्र पिंजून म्हणालो ही देवनिंदा सई. ही जावन आसा देवनिंदा. हो देवनिंदा करता म्हणून तो म्हणा लागलो. पळया तो याजक म्हणजे म्हणता हो देवनिंदा करता. हांवच वैभवान येतलो हांवच देव म्हणून हो सांगता. हो कशें सांगता. हो देवनिंदा करता म्हणून पळया थंयसर ताचेर व्हडलो एक आरोप घालतात. जेजू वयर आरोप घालतात. हो देव म्हणून सांगता म्हणून. देखूनच पळया तो उसांबळ जाता. आंगोसर पिंजचें म्हळ्यार न्ही त्या काळार पुरो राय कोण अधिकार आसात ते पुरा म्हणजे एक कितेंय वायट घडलेले पळयत आसतना एकच पडी ते उसांबळ जावन आंगोसर पिंजतले. म्हळ्यार जावं पुरो जायते वस्तू आसतले जावं पुरो आंगार न्ही इल्ले पिंजल्यार म्हणजे कितें त्या रितीन ते आशिल्ले. दावीदरा एक पडी नासतलो न्ही ताचे आंग वस्तूर पुरा पिंजल्लें. म्हळ्यार ताका खबर नासली तो मग्न आशिल्लो. त्याच प्रमाणे आमकां एक कालेंगी एक न्ही मोती घेता आसतना उसांबळ जावन एकच पोटी हे अशें जावंक साध्य आसना. हाका खाडा हाका वरा म्हणून म्हणजे ते आयकत आसतना तो उसांबळ जाता. हो देव जावंक साध्य आसना म्हणून. हो देव निंदा करता म्हणून. देखूनच पळया कुपांचेर आयलोलो कुपांचेर आसलेलो. कुपां म्हणटाना न्ही इस्रायल परजेक दीस आनी रात तो खूप उजवाड दितलें. दिसाक उजवाड जावन रातीक उजो जावन. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 13 वळू 20 आनी 1. एक्झोडस चॅप्टर 13 वर्स 21. सर्वेस्पोर
तांचे सवे पळीण करतलो. दिसाक तांकां वाट दाखोवचे खातीर कुपाच्या खांब्या रुपार आनी रातीक तांकां उजवाड दिवचे खातीर उज्याच्या खांब्या रुपार तो तांचे सवे वेतलो. म्हणजे कुपाच्या खांब्यार उपार नेंगी कुपा म्हणटा आसतना म्हणजे देवाचे हजार पळणू, या देवाची सकत, या देवाचे वैभव. थंयसर आपल्या परजे संगाता देव दाखोवन आसलो. दिसाक उजवाड जावन रातीक उज्याचो खांबो जावन तो पयण करतलो. पळया देव थंयसर आपल्या परजे सांगाता कुपार उपार. रायांचे पयलें पुस्तक अवस्वर 8 वोळ 10 आनी 11. 1 King chapter 8 verse 10 and 11. थंयसरी सांगता म्हणजे खूप मंदिरांत भरलें आनी याजकांक भितर वचोंक जावंक ना म्हणटा. याजक परम पवित्र स्नानांतावन भायर सरतस खूप सर्वेस्पराच्या मंदिरांत भरले. याजक भायर सरतस खूप सरस्पराच्या मंदिरांत भरलें. कुपाक लागून याजकांक थंय रावून सेवा करूंक जालें ना. कुपाक लागून याजकांक थंयसर रावून देवाची सेवा करूंक, देवाक बलिदानां भेटोवंक सोडा थंयसर भितर वचोंक जालें ना. कित्याक सर्वेस्पराच्या मंदिरांत सर्वेस्पराचो प्रताप बरो नासलो. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत सर्वेस्पराचो प्रताप म्हणजे सर्वेस्पराचो वैभव बरो नासलो. तेदना सलमावन म्हळें, सर्वेस्परान काळक्या कुपांत वस्ती करूंक निश्चय केला. म्हणजे थंयसर वैभव बरो नासलो. देखून कोणाक थंयसर भितर वचोंक जावना. म्हळ्यार मंदिरांत देवाचे हजार पळणू नेंगी पोरण्यासल्ल्यांत देव खंयसर आसतलो. खंयसर पळया देवा निश्चित केलो जागो आसा मंदिर गी या सोल्लेपेट थंयसर देव आसतलो. देखूनच थंयसर कुपाक लागून, त्या उजवाडाक लागून, त्या पर्जलाक लागून कोणाक वचोंक जावंक ना. पळया थंयसर देव हजार आसलो. देखून एजेकेला की थंयसर एक उतर आसा. एजेकेलाचो बूक अवस्वर 1 आनी वोळ 4. एजेकेल चॅप्टर 1 वर्स 4. हांवें देखलें उत्तरेतावन एक वादळ सुटलें. पर्जळीत उजवाडान वेडो घाल्ल्या जगजगीत उज्या सोवें एक व्हड खूप आयलें. पळया थंयसर एजेकेलाक दर्शन दिता आसतना थंयसर व्हड एक खूप आयिल्लें, जडजडीत उजवाडान भरलेलें खूप. पळया थंयसर देवाचे हजारपण. देखूनच दानियेलाचो बूक अवस्वर 7 आनी वोळ 13. दानियल चॅप्टर 7 वर्स 13. हांव रातच्या दर्शनांनी पळयता रातींच्या दर्शनांनी पळोवन आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. म्हणजे मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो म्हणजे थंयसर दर्शनांत देखलो. म्हळ्यार थंयसर आयलो कुपांतल्यान देवोण. इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 19 आनी वोळ 1. आयजाया चॅप्टर 19 वर्स 1. इजिप्ता विशीं देववाणी. इजिप्ता विशीं देववाणी. पळया सर्वेस्पोर वेगान धांवत्या कुपार बसून इजिप्ताक येता. सरस्पर वेगान धांवच्या त्या कुपाचेर बसून इजिप्ताक येता. म्हणजे देव येता कुपाचेर बसून. म्हणजे वैभवान देव येता. देखूनच हांगासर पाट येवया मातेवाचो वंजेल अवस्वर 20 आनी 6 आनी वोळ 7 आनी 4. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 64. जेजून ताका जाप दिली तेतूंच सांगताय. तेतूंच सांगताय. ह्या शिवाय हांव तुमकां सांगता, ह्या फुडा मनशा पुताक सर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसून आसलेलो आनी अंतराळाच्या कुपा वयल्यान आयलोलो तुमी पळयतल्या. पळय हांगासर जेजू म्हणटा अंतराळाच्या कुपांचेर आयलोलो तुमी सगळीं पळयतल्यात, सगळ्यांक दिसतलें. देखून जेजू सर पदवेदार पळया तो कुपांचेर येता. तेदाला सगळे ताका पळयतले. देखून सगळे जेजूक पळयतात. सगळो संवसार जेजूक पळयता. आतां जावं पुरो हांगासर आमी थोडीं जाणां मात्र नेंगी आमी जेजूक वळखता. पूण जेजू येता आसतना वैभवान येता आसतना सगळो संवसार जेजूक पळयता आनी म्हणटा हो सोमी नेंगी हो जेजू नेंगी तेदाला वळखता. पूण आतांच आमी वळखल्या पळया हे जावन आसा बागी. आतांच आमी जेजू ते येता पळया हे जावन आसा आमचें वर्तेक आपोवणें. देखूनच पळया तेदाला पळोवचें आनी आतां वळखोवचें. देखून उगडापणाचो बूक अवस्वर 1 आनी वोळ 7. रेव्हलेशन चॅप्टर 1 वर्स 7. पळय तो येता कुपा बराबर
हर एकलो ताका पळयतलो. तो येता कुपां बराबर हर एकलो ताका पळयतलो. ताका कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर पडटले. ताका कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर पडटले. संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो. संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो. खंडीत जावन हें घडटलें. आमेन. खंडीत जावन हें घडटलें. आमेन. म्हणजे सगळी ताका पळयतात, सगळो संवसार ताका पळयता. कुपांचेर येता आसतना जेजूक नेंगी जेजू मनशा रुपार येता आसतना एका आवयच्या गर्भांत, अंकवार मरियाच्या गर्भांत पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो मनीस जावन आयिल्लो. एक बाळका रुपार तो जल्मालो. पूण जेजूचे दुसरे येणे म्हणजे जेजू परत्यान येता आसतना कुपांचेर येतलो, वैभवान येतलो. ताका सगळो संवसार ताका पळयतलो. देखूनच पळय हांगासर म्हणजे जेजू येता परत्यान नितीवंतांक आपणा ते आपण व्हरूंक तो येता. देखून आमी आतां भावार्थांत जियेता पळया, नितींत जियेता पळया. हे व्यर्थ न्हय. आमी देवाचे तर आयकता पळया. हाका एक फळ आसा म्हणजे तो आमकां स्विकार करतलो. देखूनच तो कुपांचेर येता आपल्या परजेक म्हणजे आमकां ताचे ती आमी तीर रावल्यार मात्र न्ही. ओडोला मेळकला शेवट पर्यंत तीर रावल्यार मात्र मोदे जायते येता. थंय ये, हांगा नाका, थंय ये, थंय बरें जाता, तो बरें सांगता न्ही. जायते येता. देखूनच पळया आमी कुडी फाटल्यान न्ही बघ रत्म्या फाटल्यान आज रितीरो सकड कडेन जावन आसात न्ही. म्हणजे कुडीचे हिलींग अजापां जातात विस्मिता म्हणून. पूण ओडोली आमी आयकलां आत्म्याक आमकां धैर्य मेळ्ळां गी, आमकां समाधान मेळ्ळ्या गी, आमकां शांती मेळ्ळ्या गी. हें आमचें वायट आशिल्लें कितें पयस गेलां गी तें जावन आसा जिवीत. देखूनच पळया आज वायट सांडूंक कितले कश्ट. म्हणजे ते आमी सांडटा जाल्यार त्या जाल्यार आमी देवाक आमी मानवता. देखूनच पळया जेजू सैमान तो देव जावन आशिल्लो, देव जावन आसा तो. फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 ओळ 6 आनी 7. फिलिपियन चॅप्टर 2 वर्स 6 and 7. सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लबदोन रावलो ना. सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लबदोन रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. गुलामाचे रूप म्हळ्यार ताणें एका रितीन न्ही केदला गुलामाचे रूप ताणें घेतलें. जल्मातना न्ही कुर्सार मारता आसतना गुलामा बरी ताका कुर्सार मारलो. गुलामा बरी म्हणजे ताच्या हाड म्हणजे हाडां मात्र आसली. मांस पुरो उकलोवन गेलां, उसल्लां. त्या जरबादाचे मार मारतना न्ही त्या जरबान म्हळ्यार कितें गरी घालची म्हणजे गरी आसा न्ही मासली धरूंक. त्या गरयेक शिरकाल्यार कशें पळया मांस उकळटा तशें जेजूच्या कुडीचें मांस उकळ्ळां, रगत वाडलां. देखूनच पळया ताणें गुलामाचें रूप घेतलां. म्हणजे गुलामा बरी तो आमच्या खातीर आमकां सोडोवच्या खातीर तो गुलाम जाला. म्हणजे एका रितीन आपणाक ताणें संपूर्ण रितीन भेटयला. सैमान तो देव तरी. देखूनच आज आमी हांगासर समाधानीन आसा न्ही. हांगासर आमकां बरें बसोंक जाता, बरें गण उलोवंक जाता, बरें गण जिवंक जाता. कित्या खातीर ताणें ताकाच मोडला, ताकाच ताणें बलिदान जावन भेटयल्ल्या वरवीं आज आमी संतोशान समाधानीन आमी जिवंक शकता. आमी देखूनच पळया ताणें संपूर्ण तीन खाली केला. सैमान तो देव. देखूनच पळया जुवांव सवांजेल अवस्वर 8 ओळ 50 आनी 50 आनी 9 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 56 to 59. तुमच्या बापा अब्राहमाक म्हजो दीस पळोवंक मेळटलो म्हूण संतोश जालो. ताणें तो पळयलो आनी ताका आनंद जालो. तुमच्या बापा अब्राहमाक म्हजो दीस पळोवंक मेळटलो म्हूण संतोश जालो. ताणें पळयलो आनी ताका वर्तो आनंद जालो. तितल्यार सुदेव म्हणाले तुका 50 वर्सां सयत जावंक नान तुवें अब्राहमाक पळयलाय कितें. तुका 50 वर्सां जावंक ना तुका काळयेक 30 या 31 वर्सां जाल्यांत तुवें अब्राहमाक पळयलाय कितें. पळया ते कुडी रितीन उलयतात, कुडीची भास उलयतात. जेजू उलयता आत्मीक भास ती तांकां समजना. देखून ते म्हणटात तुका 50 वर्सां जावंक नात. देखून मुखार जेजून तांकां म्हणलें सतत हांव तुमकां सांगता अब्राहमाचे आदींच
हांव आसा. जेजू म्हणटा अब्राम आसच्या आदींच हांव आसा. तुम्ही म्हणटात न्ही अब्राम म्हणून, अब्राम आसच्या पयल्यान हांवूच हांव आसा. पळया जेजू म्हणटा हांव पयल्यान हांव आसा. तुम्ही म्हणटात अब्राम अब्राम, पूण तुम्ही सतांत नांत, तुम्ही नांवां मात्र सांगतात, देखूनच तुम्ही म्हाका वळखनात. जेजू म्हणटा अब्राम आसच्या पयल्यान हांवूच हांव आसा. हांव आसा म्हणून तो सांगता. पयल्यान हांव तो आसा. ओडोले आमी आयकले वेला काळाच्या पयल्यान हांव तो आशिल्लो. आजय तो आसा, फाल्याय तो आसा. एब्राम बरयल्लें पत्र अवस्वर 13 आनी वळू 8. Hebrews chapter 13 verse 8. जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा तोच. जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा तोच. नेंगी तो बदलाना. जेजू तोच. जावं पुरो आजकाल फॅशन बदलाला, वस्तूर बदलला, संवसार जावं पुरो इल्लो बदलाला. जावं पुरो सिंगल रोड आसले डबल जाल्यात. नेंगी तर केरळांत पुरो आनी डबल जाल्यात. आनी बरो कितें म्हणटात राज रस्ते, रुंद वाट, स्ट्रेट वाट, कांय अडकळ ना. 100 150 गेल्यार कांय प्रॉब्लेम ना. म्हणजे त्या रितीन रोड जाल्यात. देखूनच पळया हांगासर जेजू मात्र बदलोंक ना. पयलींच्या काळार जावं पुरो येत्तिना गाडी आशिल्ली, पूण आतां येत्तिना गाडी ना. आतां व्हडली व्हडली बसां, व्हडली व्हडली विमानां, कारां पुरो आयल्यां जावं पुरो. पूण जेजू बदलोंक ना. मनशांच्यो वस्तू बदलल्यात, मनशाचे चिंताप बदलाला, मनशाचे गूण बदलल्यात, पूण जेजू केन्नाय बदलोंक ना. आनी तो बदलाना. खाळी तोसू, आजय तोसू, फाल्याय तोसू, सदां खाळी तोसू. देखून तोसू जावन आसा. ताचे थंय बदलावण म्हणलीच ना. देखूनच देवान सांगलें न्ही जो आसा तोच हांव म्हणून सांगलें. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 3 आनी वळू 14. Exodus chapter 3 verse 14. देवान मोइजेक म्हळें जो आसा तोच हांव. देवान मोइजेक आपली वळख दितना कितें म्हणलें? जो आसा तोच हांव. मातेवाचो वांजेल अवस्वर 14 वळ 20 आनी 7. Matthew chapter 14 verse 27. पूण ते सगळीं जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया हांव तो. जेजू हांगासर म्हणटा धैर्य घेया हांवूच तो. भिये नाकांत, धैर्य घेया. तुमकां बेन दिसता गी? बेन दिसता जाल्यार धैर्य घेया म्हणटा जेजू. हांवूच तो. भिये नाकांत, केन्नाय भिये नाकांत. देखून आमी भियोवची गरज ना. कित्याक तोच तो जावन आसा. हांव आसा म्हणलो जेजू जावन आसा. म्हणजे तो देव जावन आसा. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता, देखून तो आल्फा आनी ओमेगा, नेंगी आरंभ आनी अंत. उगडापणाचो बूक अवस्वर 1 आनी वळ 8. रेव्हलेशन चॅप्टर 1 वर्स 8. हांव आरंभ आनी अंत, आतां आसा तो, आदी आसुल्लो आनी ह्या फुडें येवचो आसा तो सर पदवेदार. पळया सर पदवेदार म्हणटा सर्वेस्पोर देव. म्हणटा सर्वेस्पोर देव. आदी आसुल्लो, आतां आसा तो, ह्या फुडें येवचो आसा तो. आल्फा तो, ओमेगा तो, पयलो तो, निमाणो तो, आरंभ तो, अंत तो, हांवूच तो. पळया जेजू तोच तो जावन आसा. ह्या फुडें येवचो आसा तो. देखूनच पळया ताका कसलेंच आरंभ म्हणलें ना, अखेर म्हणलें ना, या सुरवात म्हणली ना, अंत म्हणलें ना. तो संपूर्ण तो जावन आसा. देखून आमी संपूर्ण म्हणलेल्याक आयकत आसतना नेंगी आमी कितले अपूर्ण आसल्या री, कितले आमच्या ते उणेपण आसल्या री. ओडोल आमी आयकलां सांपवलाक जेजू सांगता म्हजी कृपा तुका पुरो. कृपण न्ही, कृपा तुका पुरो. देखूनच पळया ताची कृपा आसा जाल्यार आमकां कितेंच भिरांत ना. देखून तो संपूर्ण तो जावन आसा. देखूनच पळया जेजून सांगलें उतर हांव आनी बाप एकच म्हणून ताणें सांगलें. आमी विंगड न्हय. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 10 आनी वळ 30. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 30. हांव आनी बाप एकच. जेजू म्हणटा हांव आनी बाप एकच. देखून बाप इल्लो व्हडलो, पूत इल्लो अस्कत न्हय. बाप कशें तो सर पदवेदार, तशें जेजूय सर पदवेदार. ओडोल आमी आयकलें कुपांचेर बाप आसतलो, त्याच रितीन जेजू कुपांचेर येतलो. देखून तोच सर पदवेदार तो जावन आसा. शक्तिवंत बळवंत देव तो जावन आसा. नेंगी आमकां ह्या संवसारांत जियेत आसतना जायते दिसता संवसार बळवंत म्हूण आमी चिंतल्यार जेजू निजायकी सगळ्याच्या की बळवंत, वर्तो, श्रेश्ठ तो जावन आसा.
नेंगी देवाचे उतार सांगता संवसाराने ताचे उंदवण्यो अंतरतात, देवाची कुशी करता तो सदां काळ बाळता. म्हणजे जेजूक सत मानता तो सदां काळ बाळता. देखूनच आमी आयकलें, देखून देवाचे उतार सांगता मनशाक असाध्य वय पूण देवाक सगळें साध्य आसा. जेजू तें सगळें साध्य आसा. आमकां म्हणजे आमकां जायते असाध्य आसा, आमकां थोडें मात्र जाता. नेंगी इल्लीशीं कामां आमच्यान जातात आनी थोडीं कामां आमच्यान जायनात. नेंगी आतां हांव मेलो जाल्यार म्हणजे मेल्यार वोवय जाय जाल्यार 4 जाण जाय. नेंगी म्हाका सुवोवंक जाता गे जायना. ह्या भंय काम जावन धरणी बंद केल्यार दुसरी गजाल, ह्या आवरांत बुडल्यार दुसरी गजाल. जाल्यार वोवची गरज ना, उदकांत वलोवन येता म्हणजे ही कूड वेता. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी जल्मातना नेंगी ल्हान भुरगीं आसतना आमकां आवय सांबाळता. म्हणजे मेल्या उपरांत आमकां आनी कोणी आमकां उखळून व्हरून सिमेस्त्रेंत उडयतात आनी थोडे बॉडी नीट पुरतात. नेंगी रावंड पोंड करून वयर तावन सुंक करून भितर घालता. म्हणजे आमची ही कूड नाश जाता पूण आमचो आत्मो केन्नाय तो नाश जायना. देखूनच पळया जेजू तें आसतना आमकां जिवीत आसा. देखूनच त्या जेजूक आमी कितलें उंच उबारता पळया. मोइसेन सोरपाक उंच उबारलो तशें आमी जेजूक उंच उबारी जाय. म्हणजे आमकां वायट आमकां लागीं येता आसतना आमी भिवचें न्ही. बघा जेजूक आमी उंच उबारी जाय. जेजू आमकां हर घडी सांबाळूंक तयार आसा. आमकां सुडका सोडवून जिवीत दिवंक तो तयार आसा. हात विस्तारून तो तयार आसा. जेजून सांगला येया म्हज्या सरशी म्हणून ताणें सांगलां. देखून ताचे लागीं आमकां जिवीत आसा. तो खरो देव जावन आसा, तो आमचो स्वामी जावन आसा. ताचे सांगात आमी जियेवया. आमचें जिवीत ताचेर आमी बांदून हाडया. आमचें जिवीत सुफळ जातलें. आमी कितें आशेता पळया, कितें आमकां बऱ्याक पडटा पळया, सगळें तें तो आमकां दितलो. दिस कृपा आमकां लाबोवन दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.